तर फाटल्या ब्लॉगान हांवें तुमकां सांगलेलें की हांव कामा कडसून घरा वयचो ना तर हांव आनी खंयसर वयपाक आहलो. तर हांव येयल्लो कामाक्षी देवीचें दर्शन घेवपाक, कित्याक आयज आसली अमास आनी हांव हांगा सक्काळ फुडें येयल्लो संक सुमार. तर दुसऱ्या दिसा रातींत हांव हांगासर येयल्लो. काम बरें जालें की म्हाका आयज सकाळ फुडें पावस कांयच मेळोंक ना आनी पावस नासतनाच आमी देवीचें दर्शन बी बऱ्यापैकी घेतलें. तशेंच हनुमान देवाचें बी दर्शन घेतलें. हें सगळें केलें बी आनी हांव डायरेक्ट पावलो कामार, कित्याक म्हाका डायरेक्ट कामाक येवपाक जाय आसलें. पावता पावता तर नाका जाल्यार सामको जाम जालो. पूण कांय ना, देवीचें दर्शन मेळ्ळें बऱ्यापैकी. काम करता करता जाली दनपार आनी जेवपाचो टायम. आयज हांवें काय हाडूंक नासलें म्हणून म्हटलें कितें ऑर्डर करया. तर हांवें एकदम मस्तपैकी वॅज पुलाव केल्लो. आनी तुमकां सांगपाक म्हटल्यार म्हजें तोंड पळोवन तुमकां कळचें ना, पूण हांव खूब म्हटल्यार खूबच जाम जाला. कंटिन्यू 2 दीस जालो ट्रॅव्हल करता हांगाच्यान थंयच्यान हांगा आनी सामकी न्हीद बी जावंक ना. तर तशेंच म्हटलें जेवया आनी फटाफट कामाक लागया, बेगीन बेगीन काम सोंपया, कित्याक आयज मातसो बेगीनूय घरा वचूंक जाय आसलो. एकदां घरा वचून न्हिदता कशें जाल्लें तर म्हटलें गाडी घेवया, स्टार्ट मारया आनी तसोच पावलो घरा. घरा पावतात आयज आमगेर दीप पूजन केल्लें. मस्तपैकी दिवल्यो बी आईन सजयल्ल्यो पेटयल्ल्यो बी आनी देवाचें दर्शन घेतलें. तुमी बी पांया पड आनी हांव मेळटा तुमकां नॅक्स्ट व्लॉगान. बाय, टेक केअर.